खूब कश्टाळू भुरगे पयलीं साकून ते स्वता काम करपी तेंची गायो सादारणशे 20 गायो आसलेल्यो गायांचो धंदो खूब वर्सां जालीं ते करताले तांकां गायांक तण हाडपाक जाय आसलें म्हणजे ते सकाळ फुडें चवथीक गेले देवाक थंयसर पांय पडले आनी बेगिना बेगीन ते हांगसर येवन तण हाडपाक गेले सदांचो टायम हेजे प्रमाणे ते तण हाडटाले तण गायांक घालताले पूण काळ पयर ते गेले थंयसर तण तेणें कापून सगळें जालें गाडयां भितर सुद्दां सगळें वेवस्थीत भरलें आनी लास्ट व्हरून ते घेवन येवपाचे वाटेर आसले थंयसर तांकां एक थंयसर वायर आसलेली लायटीची वायर आसलेली ती वायरीक ते एकटो पयलीं टच जालो अशें आमकां सादारणशें थंयसर पळयले नंतर कळ्ळें आनी तो टच जाले नंतर ताका शॉक लागून तो पडलो नंतर दुसरो भाव आसलो पळय ताणें धांवत येवन ताका लागलो म्हणून ती वायर काडपाचो प्रयत्न केलो तरी आसतना त्या वायरीक तो तसोच लागून दोगूय थंयसर लागून उरले आनी दोगांयकय थंय मरण आयलें खूब तशें पळयलें जाल्यार खूब वायट दिसलें ह्यो अश्यो गोश्टी जावपाक जायना आसल्यो पूण काळान तेजेर म्हणजे झडप घातली आनी तांकां दोगांयकय म्हणजे वायट हेतू भितर म्हणजे आयज खरें म्हटल्यार पळय चवथ आसलेली त्या चवथी दिसाक तांकां मरण आयलें एक खंय तरी गोरवांक पोसपाक जाय ती जगपाक जाय ह्या खातीर ते तण हाडपाक गेले थंयसर तांकां मरण आयलें बरें दिसलें डिपार्टमेंट जें आसा इलेक्ट्रिसिटी आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तांचे कडेन कितें मागता तुवें हितूंतल्यान ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आपले कायदेशीर जें कितें आसा तें थंयसर करपाक जाय एक्चुली ती म्हाका दिसता प्रायवेट वायरशी दिसता थंय पळयलें जाल्यार प्रायवेट वायर आसली ती वायर थंयसर खरें म्हळ्यार कशी आयली आमकांय खबर ना अशी अकस्मात खंय तरी जंगलां भितर अशी वायर येवप आनी थंयसर कोण तरी मनीस शॉक लागून मरप किंवा कोणूय मरपाक शकतालो सामकें दुर्दैवी बरें दिसलें ना तशें जावपाक नाका आसलें तरी पळयलें जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सुद्दां हेजेर आपल्याले वेवस्थीत म्हणजे जें कितें कायदेशीर जें कितें आसा त्यो गोश्टी करपाक जाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सुद्दां कायदेशीर जें कितें आसा तें करपाचें अत्यंत गरज आसा अत्यंत कश्टाळू जाणें आपल्या स्वताच्या सामर्थ्याचेर डेरी कशी चलोवप आमकां सगळ्यांक दाखयताले प्रात्यक्षीक आनी ज्या दिसाक हो इन्सिडंट घडलो रातची 12 जाल्ली आनी रातची 12 आमी म्हणजे कावऱ्या हातून भितर गेल्लो म्हणजे आमचे एन्सेस्ट्रल हावस आनी घरा कडेन केप्यां परत आयलो तेन्ना म्हाका फोन आयलो की मिसींग आसा आनी ताबडतोब फोन आयलो की ते डेथ जाल्ले आसा म्हणून हांव ते रातची म्हजी बायल घरान भितर वचचे पयलीं आमी स्वता ड्रायव्हरय नाशिल्लो आमी ड्रायव्ह करून आयले आनी त्या रानान भितर सादारण ते 15 मिनटां चलत वचून प्रत्यक्ष पाहणी केली 2 डेड बॉडीज तांचो राजेंद्र आनी तांचो बापूय म्हाका दिसता 3 वर्सां पयलीं एक पाडेली आशिल्लो माडा वेल्यान पडून तसोच दुर्दैवी घटनेक ताचो अंत जाल्लो आनी हे दोग कश्ट करपी भुरगे गोट्यान भितर 30-35 गोरवां आसात आनी त्या गोरवांचें पोट भरपा खातीर चवथ म्हणनासतना ते गेले ते रानान गेले त्या रानान भितर एक शेत आसा शेताच्या धडेचेर म्हाका दिसता की खूब बरें व्हडलें तण जाता हे मशीन घेवन गेले रिक्षा घेवन गेले आनी तांणी काडटा एखादे वेळ तांकां रात जाली आसतली आनी त्या रातच्या ते परत घरा कडेन आयले ना म्हणून गांवांत भितर बोवाळ जातकच गांवचे लोक सोदपाक गेले आनी तेन्नाच म्हाका फोन आयलो आनी हांवें मागीर 108 मागीर आमचे पुलीस डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हांचे सगळ्यांक घेवन आमी थंय सर्च केले आनी थंय ती डेड बॉडीज आमकां मेळ्ळ्यो डेड बॉडीज पयले जर जाय जाल्यार सामके घट जाल्ले आनीक एक डेड बॉडी मेळ्ळी आनी ताज्या नंतर मातशी तेकून सादारण 8 मिटरांचेर दुसरी डेड बॉडी एकट्याच्या डेड बॉडीच्या सामकाराक एक व्हडलें बकेट आशिल्लें फूल ऑफ ग्रास म्हणजे कट केल्ले ग्रास आसा पळय ग्रीन फोडर आनीक एक ताजे पोंचांनी वायर गेल्ली आनी वायर वचून दुसरे कडेन 8 मिटरांचेर दुसरो भाव त्या वायराक धरून ओडटा आनी त्या छातये कडेन तो ओडटा आसतना ताका थंय शॉक लागता दोगूय एक्सपायर जाल्ले आनी पोंच्यान खूब मोठो पावस पडटालो येदो व्हडलो पावस की म्हणजे सादारण त्या मळाचेर सगळे म्हणजे एक वेत उदकान भितर त्यो डेड बॉडीज बुडून आशिल्ल्यो आमी पुलिसांक घेतलो पंचनाम केलो रातचे 108चेर मागीर तांकां हाडले त्यो डेड बॉडीज मागीर मडगांव शिफ्ट केल्यो आतां परत काल सगळ्यांत चवथीचो म्हणजे गणेश विसर्जनाचो 1.5 दिसाच्या गणेश विसर्जनाचो गांवच्या लोकांचें मत आशिल्लें की काल तांचें करचें न्हय म्हणून आयज एक दीस त्यो डेड बॉडीज मोर्गान दवरल्यो आनी आतां त्यो हाडलेल्यो आसा दनपारच्या वेळार खूब लोकांची गर्दी आसा
सहानुभूती आसा, अत्यंत सुस्वभावी अशे भुरगे कोणाच्या वाटेन वतना आपलो फक्त धंदो आनी इतके कश्ट की चवथीच्या दिसाक पसून गायान कितें हें जाय ग्रीन फोडर जाय म्हणून इतके पयस रानान वचून ते दोगे भुरगे काम करताले. रात जाल्ली, ह्या रातचे पसून ते तण हाडटाले. खूब दुर्दैवी अंत जाल्लो आसा. म्हणून जे कितें शक्य आसा हांव मागता आमच्या म्हणजे जी चवकशी जातली, कशें एक्सिडेंट कसो जालो, लायट जर एखादी वेळ कोणी लायली जाल्यार ताची चवकशी करची आनी अशा प्रकारचे एक्सिडेंट्स हे परत घडपाक जायना. कारण आमकां खबर आसा की शेत म्हणले नंतर शेताचें प्रोटेक्शन करप हें शेतकऱ्याचें काम आसा. पूण प्रोटेक्शन करता आसतना ताका एक नॉर्म्स आसतात, तेय जर केले जर जायत जाल्यार अशे दुर्दैवी अंत जायना. जनावरांक जर ड्रायव आवट करपा जाय ही एक पद्दत आसता, पूण ताका एक परमिसिबल लिमिटान भितर फक्त शॉक येवपाचे, झटको बसपाचो, सायडीन सरपाचें, जिवीत हानी जावपाक जायना. म्हणून अशे प्रकार हांव आव्हान करता आमच्या शेतकऱ्यांक, अशे अमानुश प्रकार आपल्या शेतीन भितर तांणी लावचे न्हय, जाणे करून कोणाचोय म्हणजे इनोसेंट मनशांचो बळी वता. एखादें आमी पळयतात की आमच्याय घरा कडेन गोरवां आसतालीं, आमी रातचे सुटून गेले नंतर कोणाच्या शेतान वचपाक जायना म्हणून सोदपाक वताले. अशें सोदपाक बी गेले आसतना जर मनशाक लागले जर जायत जाल्यार खूब दुर्दैवी अंत जाता. म्हणून म्हजी कळकळीची विनंती आसा, शेतकऱ्यांचें नुकसान जाता हें बरोबर आसा, पूण नुकसान जाता म्हणून जिवीत हानी जावपा सारके प्रकार घडपाक आमी कारणीभूत जावपाक जायना. जर लायट आसा, इलेक्ट्रीक फेन्सिंग करपा जाय, सोलर फेन्सिंग करून जर जाता जाल्यार करपाचें. गवे रोडे खूब सतायतात, रानटी जनावरां खूब सतायतात, आमच्या गांवांत रावपी शेतकऱ्यांक खूब लॉस जाता. हाचे बरोबरच कोणाचोय जीव जर गेलो जर जायत आपल्या निश्काळजीपणाक जाल्यार खूब मोठें वायट दुष्कृत्य आसा. म्हणून हांव पुलीस डिपार्टमेंट, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हाजे कडेन मागता ताची जरूर चवकशी करची, कारण अशे प्रकारचे पुर्णावृत्ती म्हणजे परत हे एक्सिडेंट्स जावपाक जायना. म्हणून काळजी घेवची, सगळ्या डिपार्टमेंटांनी काळजी घेवची. आनी हांव शेतकऱ्यांक परत एक फावटी अपील करता, काळजांतल्यान अपील करता की इतके भीषण अशे अपघात जावपा सारकी परिस्थिती निर्माण जावचे न्हय. फॉरेस्टा कडेन हांवें त्याच दिसाक रोखडोच तात्काळ संपर्क केल्लो, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या चीफ इंजिनियराक हांवें तात्काळ संपर्क केल्लो. अशें जर इन्सिडंट तांकां सांपडटा जर जाय जाल्यार तांणी पयलींच कारवाई करची. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आयज पळयतात की अस्वलाचे काजूर गांवांत भितर, हांगच्यान 10 किलोमिटरांचेर एक काजूर गांव आसा, ह्या काजूर गांवांत भितर आमचे अस्वलान हल्लो केलो आनी ताचो एक कान काडलो, एक हाताची सगळे मसलच घेवन गेलो. हांव तात्काळ थंय पावलो, हॉस्पिटलान पावलो आनी ताच्या नंतर फुडली कारवाई केली म्हणून तो वाचपाक शकलो. अशे एक्सिडेंट आमी रानान रावपी ह्या मतदारसंघान भितर वारंवार घडत आसा. आनी फॉरेस्ट तर फक्त म्हाका दिसता की आमी नेतुर्ली गेले नंतर 150, 200, 500 रुपया चार्ज करपाचे आनी ताजेर घेवपच ना. फॉरेस्ट जनावरांक जर हाकलून लावपाची वेवस्था तांचे कडेन ना आनी शेतकऱ्यांचें नुकसान जाता. आनी एक वटच्यान आमी शेती कर म्हणून सांगतात आनी दुसरे वटच्यान हे अशे प्रकार घडटात. आतां दोश कोणाक दिवप हें म्हाकाय कळना. आमी तुमकां घेवन वयता सांगे मतदारसंघाक आनीक एक अशी घटना जी घटना प्रत्येक मनशाचे काळीज हालोवन उडयता, प्रत्येक मनशाचे कपाळाचे हात मारपाक लायता, प्रत्येक मनशाच्या दोळ्यांतल्यान ऑटोमॅटिकली दूख येवपाची अशी घटना जी आसा ती घडला. चला तर आमी आसात रिवण भागां भितर जो पांडवसड आसा थंय आसात आनीक पांडवसड्या भितर एकच घरांतले गांवकर कुटुंबाचे राजेंद्र आनी मोहनदास हे सक्के भाव दोगी एक मुख्य जनावरांक पोसपा खातीर किंवा मुख्य जनावरांक गवत हाडपा खातीर सायडीच्या रानाक वयता आनीक रानाक वयता तण सगळें काडटा, गवत काडटात आनी ते हाडपाच्या टायमार जेन्ना तेंची रिक्षा जी उबी रावता आनीक ते शेतांक वयता गवत हाडपाक आनी अशा वेळार रानटी जनावरां धांवणोवपा खातीर जे फेन्सिंग आसा, जी लायट घातला, लायटीची वायर घालता, ही जनावरां धांवणोवपा खातीर घालता आनी अशा वायरीक लागून दोगी भावाचो अंत जाता. ही दुख्खद अशी घटना ही सांगे मतदारसंघाच्या पांडवसडा रिवण भागांत घडलेली आसा. जेन्ना एक मुख्य जनावरांक आनी चवथ आसतना आपली न चित्ता, गणपतीचें न चित्ता, जेन्ना जनावरांचें चित्ता अशें मनीस हे
क्वचितच हितूंक भितर मेळपाक शकता आसा तितूंतले आसा राजेंद्र आनी मोहनदास. आमी ह्या परिवाराक जेन्ना लोकांक जेन्ना विचारलें की हे दोगी भावंडाच्या संदर्भांत, तेन्ना दोगी भाव जे आसात कोणाले वाटे वचपी न्हू, कोणाक बळ काडपी न्हू किंवा कोणी कितें म्हणल्यार उठोन घर वचपी अशे हे दोनी भाव आयज ह्या जगाक अंतरलेले आसा. आयज गांवांक हांगा ना जाल्ले आसा. कारण जेन्ना तण हाडपा वयता, गवत हाडपा वयता, एक विचार करून वयता. मुख्य जनावरां आसा आनी ही मुख्य जनावरां उपाशी उरपाक जायना ह्या विचारान ते वयता. आपलोय दुदाच्या वेवसायांतल्यान आपलेय उदरनिर्वाह करता आनी अशा ह्या कश्टाळू भुरग्यांक काम करपी आनी गांवांक कोणाच्या कडेन दुश्मनी नासले अशा ह्या भुरग्यांक जेन्ना मरण येता तेन्ना प्रत्येकाच्या दोळ्यांक किंवा काळीज हालोवन वयता. अशीच घटनाय जाल्ली आसा. आमी पळयतात तेंच्या आमी जेन्ना आयज मृतदेह घराडे पावलो तेन्ना हजारांनी लोक जे आसले आयज तांकां तेजे मृतदेहाचें दर्शन घेवपाक शेवटचें रावल्ले आसा. कारण मनीस जल्माक येता आनी विधिलिखीत आसा तें घडोवन वयता, पूण मुद्दम करून कोणाक मारून उडोवप अशीच ही घटना जाल्ली आसा. आनी हेजी सखोल चवकशी जी आसा ती आमचे सांगेचे आमदार तशेंच समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हेंनी मागले आसा. पुलीस डिपार्टमेंट आसले, वन खातें आसलें, हेंचे कडेन केल्लें आसा. कारण जेन्ना फेन्सिंग करता ही जनावरां धांवणोवपाक करता, जनावरां मरपाक करना जाल्यार राजेंद्र आनी मोहनदास ह्या वायरीक लागून उरले कशे आनी तांकां मरण येयलें कशें. कारण जर फेन्सिंग जर ती लिगली आसा किंवा फेन्सिंगेच्या संदर्भांत जर वेवस्थीत जर सगळे प्रोसिजर जर केल्ले आसा आनी ती सिस्टम जर लायिल्ले आसा जाल्यार राजेंद्र किंवा मोहनदास हे दोगी भायर शेवटून पडपाचे ते कित्याक पडले ना हो एक प्रश्नचिन्ह आसा सगळ्यांच्या मनाक येता. आनीक आमदारान स्वता थंय आयज तांकां सहानुभुती केल्ली आसा आनीक आपलो सगळो तेंको दिल्लो आसा आनी सांगलेलें आसा की हेजी सखोल चवकशी वन खातें आसलें किंवा पुलीस डिपार्टमेंट आसलें हेंनी करपाक जाय. निश्पाप मनशाचो जीव वचपाक जाय. आज एक घराण्याचें जेन्ना दोग मनीस जेन्ना वयता, दोग भाव जेन्ना वयता तेन्ना एक घराचें केदें आबाळ कसळ्ळा ह्या त्याच घराण्याक खबर आसा. आई हातरुणान आसा आनी दोगी कमावणारे जेन्ना अशें करून वयता तेन्ना आवयची परिस्थिती कितें आसतली. ज्यो 40 सुमार गायी ज्यो आसात त्यो सुद्दां जेन्ना तेजी बॉडी दोगांची हाडली तेन्ना त्यो हंबरपा लागल्यो. कारण एक माया, ही माया ह्या जनावरांतल्यान दाखोवन दिता. आयज दुश्मन सुद्दां दुश्मनाचो दुश्मन आसलो तरी अशी जेन्ना घटना जाता तेन्ना एकच म्हणटा अशें जावपाक नाका आसलें. हेंच खरें आसा, हेंच माणुसकी आसा. कारण मनीस हो जन्माक येता आनी केन्ना तरी वचपाचो, पूण बरें करून वयता तेन्ना हे अश्यो ज्यो घटना अशी जेन्ना जाता तेन्ना सगळ्यांक कळोन येता. आयज सुरेश केपेकर जो जिल्ला पंचायती सदस्य आसा आनी हेंचोच राजेंद्र आनी मोहनदासाचो बापोल भाव आसले कारणान तेणी सुद्दां ह्या दुखोट्याच्या संदर्भांत हें केल्लें आसा की अशें मरण येवपाक जायनासलें आनी हेजी सखोल चवकशी जावपाक जाय. आयज गांव सुद्दां म्हणटा, गांवचे लोक सुद्दां जे एक जाल्ले ते म्हणटा की आयज हे मोहनदास आनी राजेन एक अशे भुरगे गेले जे भुरगे आयज क्वचितच ह्या हितूंक मेळपाक शकता. आनी निश्चितच ह्या हितूंक भितर आयज सरकारान आयज आमदारान मंत्र्यान म्हणलें आसा सुभाष फळदेसायान की सरकाराच्या हितूंतल्यान जें कितें सहकार्य मेळटलें तें आपूण सदैव आपूण दिवपाची हे तात्पर्यान हें करतलो. आनी आयज एक घराक एक घराब्यांक एक भाव, एक दोग जाण भाव आनी घरांक एक दोग जाण भुरगे हे ना जाल्ले आसा. इन गोवा खातीर उदय